म्हापसा वाठार धुल्लाचो वाठार जाला। अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामांक लागून रस्ते खणून दवरल्यात। येरादारींत लोकांक आडमेळी येतात। धुल्लाक लागून लोकांच्या जिवाकय धोको उप्रासला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा अलंकार थिएटराकडे अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर खणून दवरला आणि हे खणून दवरिल्ल्या कारणान सगळी माती आसा ती शॉपांनी पावल्या। हांगा रस्त्या सायडीक चडशी शॉपां आसा, लोक आपलो धंदो करतात आणि ह्या सगळ्या शॉपांनी माती पावलेली आसा। वयता थंय फक्त धुल्लच धुल्ल आमकां पळोवपाक मेळटा। आयज जर हे अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम पुराय जाला जाल्यार थंय डांबरीकरण करपाची गरज आसा, बिकॉज सगळ्या शॉपांनी आयज माती पाविल्ली आसा। चडशे लोक हो रस्तो वापरतात कारण हो शॉर्टकट म्हणून, आणि वयता तांकां येरादारी करपाक प्रॉब्लेम जाता। तशेंच हांगा रस्त्याचेर होणेय पडलेले आसा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन आयज ह्या रस्त्यांचेर डांबरीकरण जावपाची गरज आसा। तशेंच हांगा जे सायडीक गटर आहा ते गटरूय आमकां भरलेले पळोवपाक मेळटा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हे गटरचू आयज क्लीन जावपाची गरज आसा आणि ह्या रस्त्यांचेर आयज डांबरीकरण करून नितळसाण दवरपाची गरज आसा। रस्त्याची कामां पेंडींग दवरल्या पळय, हो धुल्लो इतलो जाता, आमकां इतलो त्रास जाता हांगा धुल्ल्याचो। सगळ्या आमच्या शॉपांनी घरांनी प्रत्येक जाणाच्या घरांनी आनी हितून शॉपांनी धुल्लो आसा। सो मातशें प्लीज, आनी जर पावस पडत हितून आमकां गाडयो सुद्दां चलोवंक गावच्यो ना। आमचे म्हाल्याची गाडी येता जावं कितें येता सगळे भितर झप्प करून वयतले ह्यो गाडी। मातशें पावसा पयलीं एक सेक्शन तरी करून एक सेक्शन क्लियर करात। सगळे वांगडाच हे केलात ते। मातशें प्लीज हेची नोंद घेवची तुमी आनी मातशें बेगीन हे करून दिवचें आमकां रस्त्याचें। तुजो डिमांड कितें? आतां खूब दीस जाले काम अशें सुद्दां पेंडींग आसा। काम पेंडींग आसा, काम पेंडींग अशें नाल्यार तुमी कितें तरी एक सोय अशी करपाची की मातशें रस्त्यार तरी उदक तरी एक टँकर बाबा हाडून घातले म्युनिसिपालिटीन जावं कितें तरी करात। हो धुल्लो इतलो डेंजर जाला आमकां सद्या, इतलो डेंजर सारको। आमी नाकान तोंडान सगळे श्वास हे ते केंसांक म्हण कपड्यांनी म्हण सगळो धुल्लोच धुल्लो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।